सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दोनया देवाक वाखाणुया, आनंदाचो ताका सोया, तारोना तूं खडोतोन्या, जिविताक तूं सोरोदोन्या, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यान मरून पावो. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आयच्या नोवेनाच्या विशया प्रमाणे धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमी म्हजें गोवाय हेंच मनांत धरून आमी आमचे धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आनी धर्मीक फुडाऱ्या विशयांत उलोवप करतलो मिसा उपरांत आमचोच आंजुंचो गांवचो लौकीक भाव मिस्टर ऑर्लांदो मिसातूच बरे भाशेन धर्मीक फुडाऱ्या विशयांत हें उलोवपूय आमी आयकुया. आनी सगल्या आमच्या आयज दिवोसिसींत आनी हेर देशांनी पासून वावुरतले धर्मीक फुडाऱ्यां पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी नोवेनाच्या 6व्या दिसांत भितर सोदता आनी आयच्या समारंभाचो विशय धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. धर्मीक फुडारी जावन आसा आमचेच मोदलो, देवान विचललो दादलो वो बायल. आपणाचे आपोवणे वळखून घेवन सिमिनारीत वो कोवेतांत आपली आकारणी करून आपल्या वडिला लागच्यान मागणी घेवन वो बासवणी करून जेजूच्या मिसावांक खांद मारूंक फुडें सरलेलो मनीस. पाद्रीपणाचें वो माद्री जावपाचें आपोवणें देवाचें फुकें देणें. कोणेच तें आपणाच्या वस्तूंगी जोडून घेवंक जायना, कित्याक कोणूच आपणाक लागून धर्मीक फुडारी जायना. दर एका धर्मीक फुडाऱ्याचें काम म्हणल्यार देवाक गोवाय दिवंक. ह्या नोवेनांत आमी दोशीशीर सान सेबास्त्यान वाडो, इग्रेजा आनी गांववाडी वाड्यांतलीं कुटुंबां पासत मागुया. तांणी आपले मिशनरी जबाबदारेन विस्वासीपणान शार्ती पावून आनी आमचे यादनीक आपले पोरजे पासत वावुरतना आमी लौकिकांनी सदांच आमच्या बऱ्या वावरा उद्देशी जावं उतरांनी आनी बऱ्या कोडणीन तांची सोवे मोगान आनी सहकारान सेवा करूंक आनी बागिवून मिंगेलेन तांची सदांच सांबाळ करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, कोणें तुमकां सांगलां जायत एक धर्मीक फुडारी देव म्हणून, कोणें तुमकां सांगलां जायत एक धर्मीक फुडारी आस बोडवो म्हणून, कोणूच सांगचो ना. कारण जे तरेन तुमी आवयच्या कुसव्यांतान जल्मल्यात ते धर्मीक फुडारी मोगाच्या बाबा भयणांनो एके आवयच्या कुसव्यांतल्यानूच जल्मल्यात. तांकांय तांचे असोक्ताय आसा, तेवूय चुकतात. ह्या वेळार आमी तांचे पासत आनी आमी धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमचेच पासत आमी बोगसोणें मागता. तुमी तुमचो पातकाचो उगडास करून बोगसोणें मागात. आनी काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत.
ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांकवार मुरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदात देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. प्रार्थुया. हायज भाग्योन जेरोम यादनीक आनी धर्मशास्त्री हेय भाग्योन ताचो आमी उगडास करता. सर्वेस्प्र देवदूतांचे आनी मनशाचे मुण्यारपण तुवें सोपूर्ण म्हाणावडीन थारायलें. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हूण आमी तुजे लागीं काल तेपुणी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉब हे भाशेन आपल्या इश्टा कडेन उलयलो. खरेंच तुमी सांगता तशें तें हें हांव जाणा. देवाक फुडें करून मनीस कसो जिखतलो ताचे कडेन तो विवाद करूंक सोदीत जाल्यार ताच्यान हजारांतल्या एका प्रश्नांक पर्यान ताच्यान जबाब दिवंक जावचें ना. गिन्यानान सोर जाणार, पोदवेन सोर बोलिश्ट ताका फुडो करून कोण उबो उरलो. दोंगराक तो तांकां कलो नासतना एके स्वाते वेलो दुसरे स्वातेर वता. तो रागान तेन्ना तांकां खाला आपटिता. तो प्रितूम हालयता आनी तीच सगळे खांबे थरथरोवन तिचे जाग्यावेली तिका उखलून काडटा. तो हुकूम घालीत जाल्यार सुर्या उदय नासतना रावता आनी शिक्को मारून नोखेत्रांक तो बंद कोत्ता. ताणें एकल्यानूच अंतरोर मंडल विस्तारली आनी सोमदिराची उंच लारां मोस्तून दवरलीं. सोप्त सृश्टी आनी मिर्गशीश कीर्ती तिका आनी दक्षिणेची नोखेत्रां ताणेंच केल्यान. ताची कर्तुत्वां श्रेश्ठ वोडटी, लेखा गिन्याना वोडटी. ताची विस्मिता मापा मेजपा बायली. तो म्हजे कुशीच्यान वेता तरी म्हाका दिसना. तो फुडें वेता आनी म्हाका कळना. तो कितें काडून व्हरत जाल्यार कोणाच्यान ताका आडावंक जायत. वो तूं कितें कोत्ताय अशें कोण ताका म्हणत. अशें तर म्हज्यान ताका कसलो जबाब दिवंक जाय. वो कसलीं उतरां ताचे मुखार उलोय. हांव निरपराधी म्हूण समजात, पूण उलोवन म्हाका फायदो कसलो. कित्याक जाका हांव उलो मारता तोच म्हजो नितीदार. हांवें ताका आपयलो आनी ताच्या जबाब दिलो जाल्यार तो म्हज्या ताल्याक कान दितलो म्हूण म्हाका कशी खात्री आसत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. म्हजें मागणें सर्वेस्परा तुजे मुखार पावूं दी. म्हणुया. म्हजें मागणें सर्वेस्परा तुजे मुखार पावून दी. दिसभर तुका उलो मारता सर्वेस्परा. तुजे मुखार हात जोडून रावता. मेल्ल्या खातीर तूं कितें विस्मिता कोत्तलोय. मेलेल्यांच्यो सावल्यो उठून
तुजी तूस कोत्तल्यो कितें? जाबाब म्हजें मागणें सर्वेस्परा तुजे मुखार पावून दी. फोंडांत तुज्या बोलापणाची खबर कोण कोत्ता? निसणटणाच्या जाग्यार तुज्या विस्वासीपणाची गजाल कोण करीत? कालोखांत तुज्या विस्मितांची ओळख आसा कोणाक? नरकांत कोणाक आसा तुज्या प्रमाणीकपणाचो उजवाड? जाबाब म्हजें मागणें सर्वेस्परा तुजे मुखार पावून दी. हांव तरी तुका उलो मारता. सकाळचें म्हजें मागणें तुजे मुखार चोडटा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सोडलाय? कित्याक तुज्या मुखा मोल म्हाका लिपयताय? जाबाब म्हजें मागणें सर्वेस्परा तुजे मुखार पावून दी. उद्गार Hallelujah. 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 सगलें नुकसाण सोगोट ओलशीत फकत जेजू म्हजी गिरेस्तकाय. ताचे भितर रिगून रावूंक कालीज म्हजें आशोक मागता. Hallelujah. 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 सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माथ्यू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकराशीस गालिल्याक गेले. जेजून आपणाक मेळूंक सांगलोले दोंगरार. ताका पडना फुडें ते ताचे पांयां पडले. तरी तांतले तोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हळें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. म्हणटूच वचून सगल्या राष्ट्रांक म्हजें शीस करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दियात. आनी हांवें तुमकां दिल्या त्यो सगळ्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात. आनी जाणो जायात सदांच सदां होय काळा युगाचे सोंपाडणे पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Vakani tuka Krista. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, बरी एक काणी आसा. जेजूकूय स्वर्गार चडून गेल्या उपरांत सगले आज बोडव्याकूय जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. आनी जेजूकूय ताणें विचारलें, सायबा तूं संवसारांत आसतना तुजो अणभव कितें तें आमकां सांग. आनी जेजूनकूय सुरवात केली. कशे भाशेन मारेच्या देवान विचून काडल्या आवयच्या कुसव्यान ताणें जल्म घेतलो. संवसारांत तो जल्मलो. ल्हान व्हड कशे भाशेन त्या घरांत तो वाडलो. आनी उपरांत तरणाटे पिरायेर बापान दिल्ले मिसांव कशे भाशेन ताणें शाती पावयलें हाचो अणभव तो तांकां दिवंक लागलो. ताणें आदारलेल्यो किरीत भाशेन वचोण्या मिलाग्रीच्योय खबर सांगल्यो. आनी हे भाशेन जितले ताच्या जिवितांत हे संवसारांत घडलें जेजून सगळ्याकूय आज बोडव्यांक सांगलें. आनी उपरांत ताची कश्ट आनी मरणाची खबर जेजून हे आज बोडव्यांक सांगली. आनी तेन्नाकूय गाब्रियल देवदूतान जेजूक म्हळें, सायबा जेरूल तुवें बापाची
खोशी केली आनी तुजें मिसांव शांती पावयलें. पूण आतां कितें म्हणटच तूं आतां स्वर्गार आसा, ह्या मिसांचो शेवट जालो. आनी जेजून सांगलें खंय ना, कारण संवसारांत आसतना हांवें 12 जाणांक विचून काडलेले शीस कशें. एकलो मेलो जाल्यार 11 जाण म्हजे शीस आसात, जो म्हजो वावर म्हजे मिसां फुडें व्हरतले. आनी गाब्रियल देवदूत खंय हांसूंक लागलो. आरे सायबा, तूं कोणाची खबर करता? ते पेद्रूची, जाणें तुका विचून काडलेलो आनी पेद्रून तुका नाकारलो, ह्या शिसाची तूं खबर करता? तूं खंयचे शिसाची खबर करता? जांकां तुवें विचून काडले, जे तुजे सांगाताक आसले, पूण तुजे कश्टा मरना वेळार ते सगल्यांनी पोड काडली, ह्या शिसांची तूं खबर करता? आनी देवदूत गाब्रियलान म्हणलें खंय, म्हाका जा दिसना हे तुजे मिसांव ते फुडें व्हरतले म्हणून. जेजून सांगलें खंय ना, जेरूल ते म्हजे मिसांव फुडें व्हरतले, कारण ह्या 11 जाणांचेर म्हाका विस्वास आसा. प्रतीच्या म्हजे भाव भयणीनो, जेजू देव जावनूय आपल्या शिसांचेर विस्वास दवरता. जेरूल ते आपले मिसांव फुडें व्हरतले. आनी खरेपणी मोगाचे भाव भयणो, जेजून धाडलेलो पवित्र आत्मो घेतल्या उपरांत काळजीदारपणान बोडान गोठायेन जेजूचे कृपेन ताणें हो वार फुडें व्हेलो. आयज कोणूच मुडचो ना हांव जेजूक वळखना, कारण वेता तुवें जेजूचें नांव काडलें जाल्यार कोणूच असो मनीस आसचो ना जो जेजूक वळखना आसलेलो. हे मिसांव शांती पावंक जेजून विचून काडलेल्या शिसांनी कोश्ट आनी मरण सोंसलें. ही बरी खबर परगटूंक ताणें आपलें जीव रिस्कार घातलें. तेय जायते जाण मरून गेले. तुवें पासून हो वावर सोंपूंक ना. सा पेद्रूक जाका जेजून म्हणलें तूं खोडप आनी हे खोडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदता. पयलो पाप साहेब, आयज मोगाचे बाबा भयणीनो, ह्या खोडपाचेर सा पेद्रू फाटल्यान आयज आमचे धर्मीक फुडारी आसात. आयज आमी तांकां ह्या नोवेनाक म्हणटा, धर्मीक फुडाऱ्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. आयज दर एक धर्मीक फुडारी जो जेजून विचून काडलेलो, आयज जेजूक ते गोवाय दितात. प्रतीच्या म्हजे भावा भयणानो, जेजून तांकां विचून काडला कितें करूंक? बिल्डिंगां बांदूंक, फिरगोज्यो बांदूंक. बाबा ही म्हजी फिरगोज आसा, बरी एक्स्टॅब्लीश जाल्या, वच आनी कसली तुजो वावर कर, ह्या खातीर काय? प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सोशल वर्क करूंक तांकां तेंच काम करूंक जेजून तांकां विचून काडल्यात काय? ना. कित्या खातीर? आयचें शिव वर्तमान म्हणटा, वचात आख्खे संवसाराक वचात, हांव तुमकां देवान दिल्लो म्हाका अधिकारांत तुमकां सांगता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दियात. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणानो, वचून तांकां म्हजे शीस करात म्हूण जेजू धर्मीक फुडाऱ्यांक विचून काडटा. वचून म्हजे शीस करात. मोगाचे भाव भयणीनो, जरी तर आमी याज्ञीक धर्मीक फुडारी जाल्यार कितें गरजेचें? 3 वस्तू म्हणटा जेजू. पयलो देवाचो मोग सगळे काळजान, सगळे ओतम्यान. दुसरो करीत भाशेन गरजेचें म्हणल्यार पेल्याचो मोग, जे आपलें जिवीत पेल्या खातीर, देवा खातीर सॅक्रिफीस केल्लो आख्खें जिवीत पेल्याचे मोगा खातीर ताणें भेटोवंक. आनी तिसरी वस्त, जाय ते संवसारांत जेजूचे शीस करूंक. ह्यो 3 वस्तू गरजेच्यो मोगाचे भाव भयणो. देखून जेजूक अधिकार आसलेल्या परी आपणाक जाय तांकां हें देवाचें आपोवणें दिता. धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपणाक जाय म्हणून ते याज्ञीक जावंक ना, पूण जेजून तांकां तांची असोकताय पळोवन जेजून तांकां विचून काडल्यात.
देखून जेजू जावं धर्मीक फुडाऱ्यांक जावं लौकिकांक तांचेर आड उलोवंक केन्नाच अधिकार दिना. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, आयज जरी तर आमी जेजून विचून काडलेले धर्मीक फुडारी जाल्यार आनीकूय 3 वस्तू जेजू आमकां सांगता. पयली वस्त ताच्या अधिकाराचेर विस्वास दवरूंक. हें आपोवणें तुमचें न्हय, तुमकां जाय म्हणून तुमी यादनीक जावंक ना. म्हजें आपोवणें, म्हजें मिसांव, जेजू म्हणटा, तुजें न्हय तें. दुसरी वस्त म्हणटा, तुका हांवें धर्मीक फुडारी केला बिस्तोच कन्वर्ट करूंक न्हय, कन्वर्शन करूंक न्हय. कन्वर्ट करप देवाचो वावर. पूण तुज्या जिवितांत तुवें तुज्या जिविताची बरी देख आपले पोरचेक दिवंक. आनी तिसरी वस्त जेजू आमकां सांगता तें म्हणल्यार फिरगोचो वडील कसो, फुडारी कसो तुका विचून काडला, तुजे पोरचेक दोबावंक न्हय, डॉमिनेट करूंक न्हय, पूण सेवेचो मनीस जावंक, सेवा चाकरी करूंक. आनी हे भाशेन खरो गोवाय जेजूचो जावंक. मोगाचे भाव भयणो, आयज दर एक धर्मीक फुडाराचो वावर ताणें वळखून घेतना खरें गोवाय ते जेजूचे जावंक पावतले. दुसरे वाडीन पळोवया मोगाचे भाव भयणो, हे धर्मीक फुडाऱ्याचें जिवीत देवान तांकां पोरजे पासत विचून काडल्यात. पूण ही पोरजां जायते फावटी बरें कर वायटूय कर फातर मारीत आसा. एक निकतोच उदाहरण तुमकां दिता मोगाचें ना. आमचे फिरगोजेंत अंजुना आमची नोवेनां चलतात. आमची येवजण जाली एका यादनिकाक आपोवन मिसाचें बलिदान 40 ते 45 मिनटांनी सोंपयलें जाल्यार लोकांक बरी शिकवण दिवंक. जाल्यार म्हजे पातकुरान भुरग्यां विशयां शिकवण दिली. फादर रामिरोन तोरणाट्या विशयान, फादर केनतान 2 दीस शिकवण दिली. मोगाचे भावा भयणीनो, 9वी काजारी ते 10 वर्सां, 11 वर्सां आनी वयर. आनी कालच्या दिसाक फादर जेरोमान जाणट्यांक काय बरी शिकवण दिली. आयज मिस्टर ऑलांदो यादनिकाक करीत भाशेन यादनिका विशयान शिकवण दितलो. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, फातर मारूंक जाता जाल्यार कशेंय आमच्यांनी मारूंक जाता. जो इगोर्जेचे विरोध आसा कशे भाशेन ताणें एक बारीकशें आपणाक जाय तें वायरल करूंक तो पाठ काडून वायरल करूंक जाता. अशेंच मोगाचे भाव भयणो, आतां स्कॅनताचे ह्या टॉकान कोणें कितलोच क्लिप काडला एक काजाऱ्या विशयान, जंय तो म्हणटा करीत भाशेन जाय त्यो वस्तू हाडल्यो, आखरेक बायल गेली, आतां बायल हाड म्हणून ताका सांगलां. उपरांत कोविड-19 वेळार ताणें सांगलें कशे भाशेन इतले लाख मोडटाले, पूण आतां कोविडाक लागून फकत एक पाद्री आनी भोव थोडी एक 10-20 जाण वो 50 जाण लोक हो व्हायरल करून ताचें नांव पिड्यार करूंक आतां कितले जाण वावरतात. मोगाचे भाव भयणो, फादर केनताक जावं कोणूय धर्मीक फुडाऱ्यांक हें वायट जावचें ना. कारण हे फातर जेजूचेर मारलेले, असल्यो गजाल्यो जेजूचेर केल्ल्यो आनी असले कोश दूख ताणें भोगूंक जाय. आनी जितलो यादनीक हो धर्मीक फुडारी कोश्ट भोगता मोगाचें न्हू, तितलो तो देवा सवें ओदीक लागीं वता. जशें जेजून विचून काडलेले शीस. तर मोगाच्या भावा भयण्यानो, आयज धर्मीक फुडारी उणे जायत वेतात. धर्म सोंपूंक जायना. मागुया आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणी. मागुया ह्या कुटुंबाच्या देव आपोवण्या वरवीं एक धर्मीक फुडारी जावन आमी हो वावर जो जेजून आपल्या अधिकारान दिल्लो आमच्या हातांत घातलो तो फुडें व्हरूंक. हें देणें मोगाचें भाव भयणो. आमच्या अंजुनच्या गांवांत, आमच्या ह्या गोंयच्या वाठारांत आनी तशेंच आख्ख्या संवसाराक देव आपोवणी फावो जावन आवय बापायनी वडिलांनी सगळो सहकार दिवंक आमी केरीत भाशेन आयच्या दिसाक मागुया. आमेन. सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची वळख
सगळ्या संवसाराक शिपडावपाच्या वावराक कांद मारला. हो वावर तांणी काळजीदारपणान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्मांक एक सारके लेखूंक तांकां तांचो दोन परगटूंक सोयीक दिवंक आनी अशे देशांत सगळे धर्मां मदें शांती आनी एकचार वाडोवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमी सोमेज लौकिकांनी दर एका धर्मीक फुडाऱ्या सोवे जेजूचो रूपकार पळोवन तांकां मानान लेखूंक आनी तांचे बरोबर सहभागिलीपणान वावरूंक आमा सोमेस्तांक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. सिमिनारींत वो कोवेतांनी आपली आकांनी कोत्तोल्यांनी देव आपोवण्या ओदीक खोलायेन वळखून घेवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. दोशीशीर सेंट सेबस्टियन वाडो, इग्रेज वाडो आनी गांव वाडींतल्या कुटुंबां पासत ती आपलें जिवीत एक भावार्थाचें जिवीत करूंक आनी आमच्या यादनिकां कडसून शिकवण घेतात ती परतीपणी वळखून घेवंक वावरूंक आनी पोरचेक खरेपणी प्रचार करूंक जेजूचेर गोवाय जावंक बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Nikunto somorpita Amchi mona somorpuya Atmi kunto toyar korta Kalsa amchi toyar koryan Yadnik takaros betoita Amchi jin betoyan Mistaro koto kondita Piyon kami ay tisawian Surki chevon toya satlen Buktan marung lagi soryan Mistaro kot pivon satlen Amcha otmyang datos koryan शुभा भोणीन मोच्यानी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक मोहिमेवन देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा ओ वाकणणीचो योद्न आमी तुका समर्पिता. देवदूतांच्या मुण्यारपणान तुज्या मुखार तो पावं आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटोवणी पोरमोळीत दुंपावरी तुज्या मुखार सदांच चडूं हे आमी मागता चे पुता जेजूचे नांवे आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विस्वाशी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाक आणटना तुजीच मोहिमा आमी वाक आणटा. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोसणाराक आमी मान दिता. तांकां जोरीतलो मान फावो कितलो ओदीक तूं वाडतो आनी 2 फावो आसलेलो जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोसता वयर स्वर्गार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दळबार तांच्या सांगाताक तुका पोरणी पाठ करून आमी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 dobraco sorvespor tu, sorgani sosar, bolia tuja wojbowa, u sorgi tuka zojzor, sorvespora cinavi, jeta taka zoj, u sorgi tuka zojzor. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोर गोठूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरूंता. तुझे पुनो जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेगता. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेची पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमचे गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चे पोळ चळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची एवेदी भोंवन ते एकठांय जाल्ले ह्या नवेनाक वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मायदोची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता
तुझ्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाचें नांव धरूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून आपल्या अधिकारान तांकां विचून काडून दिल्लो तांच्या हातांत वो घातलेले तांच्या हातांत तो वावर हे मिसांव शाती पाव म्हूण आमी त्या सर्गीच्या बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास सोर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वंशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. असतोच जेज ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसोबेचे बावार्थाची दीस घाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले. आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले. आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले. आमकां शांती दी शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Tu lo Jesu moga lutar, kit lo mo valis tamso. Amche soshi dis ratrauta, amcha sambal soloita. Tace bogor ye konasam, Sober pretty cortolo Aplo sangat nam kati
ditam, vanto devik mogaco. Aplo sangatam kaditam, vanto devik mogaco. Kaklutaci kedivotim, gocanico doriato. Vici gotmiak kondotam, आपल्याच रोगताना नोयता. Bapak दिता तांकां वोपोन, कोरपेनेस नाने दोयता. आपलेच रोग मास तांकां गावून, ताचे लागीं एक जाता. आपलेच रोग मास तांकां गावून, ताचे लागीं एक जाता. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, सोर्गीचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याचे गोठायेन सोर्गीच्या मार्गार आमी तिरायेन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राख म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवे आमेन. करीत भाशेन हांव दिन वाचता फादर मायकल रिबेलो जो शिवोली फिरगोजेंत आसा. ह्या आयच्या नोवेनांत वांटो घेवंक तो आमचे सांगाताक आसा. फाल्यांच्या दिसाक मोगाचे बाबा भयण्यानो, विशय समाजीक फुडारानो तुमी मोचे गोंय. आनी फाल्यांचो दीस आमी डॅडिकेट कोत्ता सिनियर सिटीजन्स. आनी फाल्यां मीस आनी तशेंच उलोवप आसतलें रेव्हरंड फादर फ्रँक पिंटो, रॅक्टर ऑफ पालोटी होम आमचे आसागांव. हो आमचो गांवचो पूत अंजूंचो पूत. खरीत भाशेन फाल्यांच्या दिसाक तो आमचे सांगाताक मिसांनी उलोवप करूंक आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत मिंगेल आमच्या गांवच्या आस्कऱ्याक मागणी. भाग्यवंत मिंगेल आर्कांच, आमच्या झुजांत तूं आमकां राख. आमचो राखणदार जा आनी सगल्या वायटांतलीं आनी देंवचाराच्या फासांतलीं आमकां निवार. आनी देवान ताचो नाश करूंक निर्मी म्हूण आमी तुका सुरगीच्या कुंवरा प्रार्थता. देवाचे पदवेन सैतानाक आनी संवसारांत मनशांचो इबाड करतेल्या खोट्या आत्म्यांचेर झुजूंक आमकां तुजो आदार दी. ओ उनोदवंत भाग्यवंत मिंगेल आर्कांज, सर्गीच्या कुंवरा आमचे पासत आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माग. म्हज्या देवा, हांव सत मानतां, हांव तुका नमस्कार करतां. म्हजो बरवंसो तुजेर दवरतां आनी तुजो मोग करतां. तुका मानिनात, तुका नमस्कार करिनात, तुजेर पातयेनात आनी तुजो मोग करिनात, तांचें हांव बोगसणें मागतां. आमेन. आमचे पासत विनंती कर भाग्यवंत मिंगेल. ख्रिस्तान बसयले ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचें आनी मनशांचें मुनियारपण तुवें सोंपून मंदावळीन तारयलां. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुज्या लागीं कालतेपणी मागता. आमेन. देवाचो आदार आमच्या तांय सदांच आसूं. आमेन. San Miguel Arcángel,
patron tu amco onon sorgico Sorgico diadaramka तुझे कुर्बेचो patlaw kurung kami tuzo saming elarkan patron tuamco onon sorgico Sorgico diadaramka तुझे कुर्बेचो patlaw kurung kami tuzo. मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, धर्मीक फुडाऱ्या वयर धाकटीशी शिकवण तयार करतना धर्मीक फुडाऱ्यांचो अनुभव देवान म्हाका दिलो. हांवूय एक मनीस आसलो, धर्मीक फुडाऱ्यांचो अनुभव नासलोलो, पूण देवान म्हाका धर्मीक फुडाऱ्याच्या काळजाचो घुट उक्तो केलो. म्हाजे भाशेन ते मनीस, म्हाजे भाशेन ते उलयतात, म्हाजे भाशेन ते जेयतात खातात, आनी ताका पळयतना हांव एक मनीस कसो पळयतां, पूण तेच्या काळजान भितर कितें आसलें तें हांव नकळो आसलो, पूण देवान म्हाका हो घुट उक्तो केलो आपल्या पवित्र उतरांतल्यान. जिवाचें शुभ वर्तमान 15वा वेसर आनी 16वी ओळ. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमकां जाय तें करूंक न्हय, पूण म्हाका जाय तें करूंक. आनी हो जावन आसा अनुभव एका यादनिकाचो. यादनीक देवाक जाय तें करता, आपणाक जाय तें करिना. यादनीक जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून चलता. जेजून सोंसलां तें, जेजून केलां पळय तें आपूण करता. कित्याक ज्या दिसा जेजून ताका मागला, त्या दिसा जेजून ताचे भितर आपल्या जिविताचो सार घातला. आनी असो यादनीक जेजूचो रूपकार जाला. आनी जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून चलून जेजूक साक्षी दिता. ताचें जिवीत जावन आसा जेजूचें जिवीत. ताचें जिवीत जावन आसा जेजूच्या जिवितान मिसळ जाल्लें जिवीत. तो फळां दिवच्या खातीर ताका देवान विचून काडला. आपणें तुका विचून काडला कसलीं फळां दिवच्या खातीर, तोखता तसलीं फळां. आनी जें तूं करताय तेन्ना हांवें तुका नेमला म्हणटच म्हजे कडेन तूं माग आनी हांव तुका दितलो. आनी सगळें जें तूं आयज यादनीक कितें करता जाल्यार आपलें कांय करिना, पूण बापा लागीं मागता आनी बाप ताका दिता पळय तेंच तो करता. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, एक यादनीक जावन आसा फळवंत फळांनी भरलेलो. मोग, खुशालपण, शांती ही जावन आसा यादनिकाच्या जिविताची उजवाडाची पणटी.
आनी ही आमकां कळून येता जेन्ना म्हजे गरजेन हांव यादनीक आशिन वता, जेन्ना हांव म्हज्या गरजेच्या वेळार त्याच्या दारार मारता, त्या वक्तार हो यादनीक तुका विचारिना हो वेळ तुजो येवपाचो, ह्या वेळार तूं कित्याक आयलाय, तुका म्हणलेल्या भाशेन रेस्ट घेवपाक टायम आसा, म्हाका रेस्ट घेवपाक टायम ना. पूण ही जी उजवाडाची पणटी ताचे भितर जळटा तातूंतल्यान आयलेल्याक तो मोग दिता, आयलेल्याक तो खुशालकाय दिता आनी आयलेल्याक तो शांतीन धाडटा. वो यादनीक म्हज्या मोगाच्या आनी आपुरबायेच्या भावा भयणांनो, यादनीक जावंक तुवें आनी हांवें आपोवंक ना. यादनीकाक सेवा करच्या खातीर तूं आनी हांव न्हू घरा वचोन ताका हाडटलो, पूण आपले खुशेन आपलो जीव दिवच्या खातीर, आपले खुशेन पोरजेची सेवा करच्या खातीर, आपले खुशेन पोरजेक विंगोवच्या खातीर यादनीकान आपलें घरदार सोडलां. यादनीकान फुडाऱ्याच्या आपल्या भावार्थाच्या फुडाऱ्याचेर आनी संपादनाराचेर आपली नदर लायल्या आनी सूख मेळटलें आसलें तें सोडून आपल्या आवय बापायच्या घरान आवय बापायचें जेवण खाण मेवतलें आसलें तें सोडून खुर्साक ताणें वेंग मारल्या आनी जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून एक यादनीक चलता. तर म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आयज यादनीक कितल्या भासांनी हांव जेन्ना म्हणलेल्या भशेन लॉकडावन जाल्या उपरांत जायत्या सुवातांचेर सावन हांवें जायतें आयकलें. व्हडले व्हडले मनीस व्हड व्हड जागे आयले, जायत गांवां भायले, आलमेत काडलें. कितें तांचो भावार्थ? मीस बंद केलें, जेजू आमकां मेळ्ळो ना. कितें तांचो भावार्थ? भियेलेत वो भियेतात. ओ म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, हे म्हजे जिबेक आड आसलें जाल्यार म्हाज्यान म्हाका जाय तसो उलोवंक जावचें नासलें. जरी तर ह्या यादनीकान हें सगळें उक्तें केलेलें आनी हेय गरजेन कितेंय तर जालेलें जाल्यार परतून म्हणटली आसली, ताका खबर नासली हें ताणें कित्याक करूंक जाय आसलें. तर म्हज्या मोगाच्या बाब ह्या दोनूय वस्तूंनी यादनीक दांतूय आपले आनी वोंटूय आपले म्हणून वेंग वयता आपले पोरजेक. जाल्यार आयज यादनीकाच्या जिवितान आमकां कितें मेळटा गाय? यादनीकच्या जिवितान आमकां मेवता फळां. आनी यादनीकाची फळां जावन आसा मोग, खुशालपण, शांती, बरेपण, खात्री, विस्वास, आपदमावणी, दुलोबाय ही जावन आसा. फळां एका यादनीकाची तुज्या आनी म्हजे भाशेन तो दिसता, पूण तेज्या काळजान भितर सार आसा जेजूचो. तेज्या काळजान भितर जेजू आसा. तेज्या काळजांतल्यान जेजू भायर सरता. जेन्ना एक यादनीक उलयता, जेन्ना एक यादनीक आपचें काम करता, जेजूच्या हाताक धरून तो चलता. एक यादनीक जावन आसा उर्बेवंत. एक यादनीक जावन आसा उदार काळजाचो. उर्बा ताका आसा कितें करपाक? आपले पोरजेक खुशाल दवरच्याक, आपले पोरजेक जेजू दिवच्याक, आपले पोरजेक बदलपाक ही ताचे भितर आसा पळय ती उर्बा, ही ताचे भितर आसा तें उदारपण. पूण जायते फावटी जरी तर कितेंच तर एक यादनीक करतलो जाल्यार यादनीकाक गरज आसा दुसऱ्या हातीची, ताज्या कडेन एकलो करूंक जायना. पूण म्हज्या मोगाच्या भयणांनो आनी भावांनो, जेन्ना यादनीक हें काम करता आसतना ताका कोणाची गरज पडली जाल्यार म्हजे दोळे दुसरे भाशेन वेतात, म्हजें काळीज दुसरे भाशेन वेता, म्हजें मन दुसरे भाशेन वेता आनी हांव ह्या यादनीकाचेर चिकोल घालूंक कोमेस करतां. हांव ह्या यादनीकाक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो हांगा आनी थंय वचून म्हज्या मोगाच्या भावणान ताचें नांव पिड्यार करूंक सोदतां. हो म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, हो यादनीक आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. साम्स 105 वर्स 15, म्हज्या मागलेल्यांक हात लावं नाकात आनी तांचेर आड कांय उलय नाकात. हो म्हज्या मोगाच्या भयणांनो आनी भावांनो, मोगाचो देव सांगता हांवें मागलेल्यांक तुमी हात लाय नाकात आनी ताचेर आड तुमी कांयच उलय नाकात. तर एक यादनीक जावन आसा देव भक्ती.
देवाशीन तो बसता. कित्याक देवाशीन बसता? आपले पोरजे खातीर. कित्याक देवाशीन बसता? आपणाक खालतो कोर, आपणाक मोगाल कोर, आपणाक देण्यांनी बोललेलो कोर. म्हाका दुसऱ्याशीन वचूंक जाय, दुसऱ्यांक म्हाका हाडूंक तुज्या राज्यान एकठांय करूंक म्हाका एक बरो यादनीक कोर, म्हाका एक मोगाळ यादनीक कोर. नाजाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडून शिर्वीस मागोंक तो वचना, म्हज्या मोगाय दुडू मागोंक तो वचनाका, तो मोटरां मागोंक वचना, तो घरादारां मागोंक. सगल्यो वस्तू ताका गरजेच्यो आनी सगल्यो वस्तू ताका जाय. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडून एका यादनिकाच्या काळजान आसा आपली पोरजा, एका यादनिकाच्या काळजान आसा पोरजेचो आत्मो. आनी ह्या खातीर म्हज्या मोगाच्या बाबडून तो दीस आनी रात देवाक उलो करता. एक यादनीक जावन आसा देण्यांनी बोललेलो. आयज म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, जेजू म्हज्या काळजान आयला. जेन्ना जेजू म्हज्या काळजान येयला तेन्ना हांवें म्हटलां, सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें, हें म्हाका फावना, एकूच उतर उलय आनी म्हाका बरें जातलें. वो म्हाजी पिडा बरी जातली, म्हज्या घरान सुसेग येतलो. तर हे म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, हो जपां यमी लागरी न्हय. तर यादनीक जो आसा, ज्या यादनिकान म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान जें कितें करता, आख्ख्या संवसाराक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान यादनिकाचे हात माखलेले हात म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान म्हणटात, ही म्हजी कूड, हें म्हजें रोगत. कोणाच्यानूच म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान हें म्हणोंक जायना. यादनीक जावन आसा मोदेस्टी जेजूक आल्ताराचेर हाडटा, आमकां बापाशीन वता. तर मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, कितें फाल्त आसा यादनिकाच्या जिवितान. यादनीक कोण? यादनीक जावन आसा जणेन म्हाका बावतीन केला आनी सासणीक क्रिस्तांव केला. यादनीक जावन आसा जणेन मेलेल्यांक म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान संस्कार दिवन उठयल्यात. यादनीक जावन आसा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, जांकां कोमियाव पयलो दिवन तांकां जेजू सासणांक तांच्या जिवितान घातला. यादनीक जावन आसा जणें म्हजो लग्नाचो संस्कार करून म्हाका एक पोतीन दिल्या, म्हाका एक भुरगीं दिल्या, म्हाजो एक गोराबो गेला. यादनीक कोण जावन आसा म्हज्या मोगाचें? दीस आनी रात येसुवातेर येता. जायते पावटी म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी म्हणटा, कितलो ओगोच जालो, आजून मीस सुरू जावंक ना. हो म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, राती यादनीक शीक जाल्लो, राती यादनीक घरान भितर आसलो. कोण आसलो गाय ताजेशीन? माय ताजेशीन नासली, मांयक तो सोडून येयला. भाव ताजेशीन नासलो, भावाक तो सोडून येयला. गोराबो ताणें सोडला, काजारी न्हय ताका घरकान ना म्हज्या मोगाच्या भावा म्हणून, भुरगीं ना म्हज्या मोगाच्या भावा म्हणून ताका. पूण कोण आसा यादनिकाशीन? तुवें ताची खबर घेतल्या, तुवें ताका पळयलाय. आयज म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांनो, म्हाका हो संदेश देवान दिलो. जेन्ना हांवूय मनीस येवक, हांवूय म्हज्या जिवितान जायत घडये उलयतालो, हांवूय जायत घडये एका यादनिकाक दुसऱ्या रुपान पळयतालो. पूण आयज हो संदेश म्हाका हांवें तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विचून काडल्यात. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबडून तुमकां नेमल्यात, तुमकां हाडून अंजुनचे इगोर्जेन घातल्यात. हेच सुवातेर तुमी रावात. तुमचेर घडये थिपी उडयतलेत, तुमचेर घडये कचरो उडयतलेत, तुमकां घडये वायट करतले, थंयच तुमी रावात. हांवें तुमकां नेमल्यात फळां दिवच्या खातीर. आनी कसलीं फळां? तोखता पळय तसलीं फळां दिवच्या खातीर. तर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, यादनीक कोण? यादनीक जावन आसा एक म्हाजो इश्ट. यादनीक कोण? यादनीक जावन आसा म्हाजो एक राखणो. यादनीक कोण? यादनीक म्हजें सगळेंच. जरी तर हांव जल्मलां त्या वक्तार यादनिकान जरी तर म्हाका म्हज्या मोगाच्या बाबडून जेजू दिला, जाल्यार निमाण्या वक्तार यादनीक म्हाका येतलो म्हज्या मोगाच्या बाबडून. मदल्या वेळार यादनीक म्हजी वाट तयार करतलो. तर यादनीक जावन आसा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणांनो, सगळेंच आमचें. तर म्हज्या धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमचे लागीं हांव कांय एक मागना, पूण तुमचे लागीं हांव एकूच मागतां, मागात आमचे पासत. आमकां तुमच्या मागण्याची गरज आसा. धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमच्या देव आपोवण्याक खालते रावात. धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमचे सेवेच्या वेळार देवाची खुरपा घेयात, भागीवंत पाद्री जायात, आमकां स्वर्गीची वाट शिकयात. यादनिकानो, सदांच आमच्या काळजान तुमकां आमी दवरतले हांव, आनी तुमच्या काळजांनी आमकां तुमी दवरात.
यादनिकानू आनी त्याच बरोबर मागता सगल्या आवय बापाय लागीं जरी तर एक देव आपोवणे हाचो आवाज तर तुमच्या कानार पडटा जाल्यार तुमची काळजां बंद करिनाकात पूण तुमची काळजां उक्ती करात. कारण पिकावळ जायती आसा, वावराडी थोडे आसा. पिकावळीच्या धोनया लागीं वावराडी धाड म्हणून मागुया. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 10व्या आवेसरान आमकां मेळटा. तर इतल्यान हांव धाकटुलोसो वनयाद सोंपयतां आनी यादनिकानू तुमच्या जिवितान तुमी जें पळय कितें करतात त्या खातीर हांव तुमकां सगल्या संवसारांतल्या यादनिकांक खातीर देवाक आर्गां दितां, देवाक दिन वाजतां आनी देवाचो उपकार आटितां. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन.